स्ट्रॉबेरी फार्म आसा पळयतात मोस्टली आतां सिजन काबार जावप आयलो कितले महिन्याचो आसतो तो चार महिने खंयचे तीन महिने म्हणल्यार फक्त इतली एरियेकच रोयता मगे ते तुमी हांगचीच कसले नाव सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे कितले जाण तुमी काम करता हांगा आनी मागीर तुमी सेल करपा जाल्यार खबर हांगाच भायर व्हरना कितली वर्सां जाले हांगा रोयता हे स्ट्रॉबेरी तिसरी वर्स आनी हांगा हे कशे आसता गे वातावरण थंडी अशें उत्पादन अशें कितलें कितलेशें तुमकां हेजे बद्दल हेज्यान फायदो सो जाता म्हणल्यार अशें तीन म्हयन्या तुमगे वर्सभर जावपाचें कितें असो काय आनी कितें आसा तुमगेलें स्ट्रॉबेरी आनी आ मिर्ची आनी हे गांवाचे आनी कितें हें आसा एग्रीकल्चर बी तसलें आटल आनी काजू शेत बी तशें कितें आसा कितले लोक आसा हांगा गांवांक शंबर घरां वेल्ल्या न्हू तुमी पळयतात हांगा धा बायल मनशां हांगा काम करतात आनी हे तीन वर्सां जालें फार्म स्ट्रॉबेरी फार्माचे तेणी आनी सेल्फ हेल्प ग्रूप आसा जो भुमिका म्हणून तेणी नांव सांग ग्रुपाचे अंडर ती फक्त लेडीज तीच ते ग्रूप घेवन हे काम चालू आसता तेंगेलें जे मोस्टली हे पीक आसा ते थंडे दिसान जाता म्हणटा जे ज्या प्रमाणे तेणी म्हायती दिली खुबशे भायले लोक सुद्दां येता हांगा गोंयचे भायले सुद्दां लोक येता न्हू गोंयचे भायले ना आ ट्युरिस्ट हय आमगे ते गिरिया शिकले
तुमचे नाव किती गे? या प्रमाणे लक्ष्मी म्हणटा तिणे स्थानीक आसा वेल्ले गांवाचे, तिणें म्हायती दिले प्रमाणे चवाचे स्ट्रॉबेरी जे फार्मींग आसा ते फक्त सेल्फ हेल्प ग्रुपाची बायल मनशां चलयतात, आनी हे 3 म्हयने जेन्ना थंडेचे दीस आसा तेन्नाच हें पीक जाता पूण तेणी म्हायती दिल्या. पळयता आतां अराउंड 5 लोकांक येता सांजचे, मोस्टली सॅटरडे संडे चड आसा म्हणटात.